सुरुवात करूया. येस. नमस्कार. आयज मुद्दाम तुमकां सगळ्यांक आफोवन तुमच्या माध्यमांतल्यान साळगांव मतदारसंघ आणि कोळवटी मतदारसंघा पर्यंत प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत भाविकां पर्यंत पावचें म्हणून हो प्रयत्न आहा. रुद्रेश्वर देवाचो रथ 6 तारखेर भायर सरून आख्ख्या पेडण्यान भोंवन आयज बार्देजान पावला. आनी ह्या आजच्या प्रेस घेतना म्हाज्या बरोबर विरेन शिरोडकर आसा, थंय राजेश आसा, हांगा भोलानाथ गाडी आहा, आमचो दशरथ एक्स सरपंच नेरूल आसा, संदीप पेडणेकर आसा. आमी सगळे इतक्याकूच जमले आनी तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान साळगांव मतदारसंघ आनी कोळवटी मतदारसंघांतल्यान ज्या सगळ्या भाविकांनी मोठ्या उत्सवान भायर सरचे आनी ह्या रथाचें दर्शन घेवचें. देवाचें देव रुद्रेश्वर आहा पळय तो आपल्या संघात 11 तारखेर गिरवाड्या ग्रीन पार्क हॉटेला कडेन तेजें आगमन जातलें आनी थंयच्यान पूर्ण आपल्या कोळवटी आनी साळगांव मतदारसंघात भोंवतलो. त्या खातीर तुमी सगळ्या भाविकांनी येवचें आनी सांजवेळा ह्या रथाचें आपले साईबाबा देवस्थान सांगोड्डा आसा, ह्या सांगोड्डा देवस्थान आनी साळगांवचे जे भाविक आसात तांकां सगळ्यांक थंयसर रथाचें दर्शन मेळटलें. त्या खातीर मोठ्या संख्येन हांवें सांगला तो शॉर्ट सांगला. बाकीचे म्हाजे कलीग आहात पळय ते तुमकां डिटेल सांगतले. ह्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक विनंती करीन की देवाचें दर्शन घेया. रुद्रेश्वराचें आमी केन्ना तरी महाशिवरात्रेक वयता, पूण तो देव आयज सगळ्यांच्या दर्शन दिवपाक सगळे हांगा येता. त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी ह्या रथा उत्सवाक येवचे अशी कळकळीची विनंती. तुम्ही रेसमाक वचून हितून वाठारांत येता आसतना आमी दिल्लीच्यान पालखी येतले दिल्लीकारा कडल्यान आनी ते डायरेक्ट आमी हांगा येतल्याच्यान पळय हनुमान टेम्पला कडेन आनी थंयच्यान 2 वरां रावतले. सगळ्यांचे भावीक ते आमचे रेसमागूत लोकांचे सगळे दर्शन करतले. आनी तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता सगळ्या महाजनांक आख्ख्या गांव हिंदुत्वाक सांगूंक सोदता की तुमी सगळ्या रथयात्रेक तुमचो सगळ्यांचो सहभाग आसतलो अशी अपेक्षा दवरता. तशेंच भाईन सांगला त्या प्रमाणे गिरीच्यान सुरवात जावन आमच्या पर्रा एक होल्ड जातलो, त्याच्या उपरांत हडफड्याच्यान कलांगूट, कलांगूटच्यान कानोळे, कानोळेच्यान नेरूल, नेरूलच्यान वेऱ्यान, वेरेच्यान पिलेन असो तेजो रूट आसतलो. तेन्ना वेवस्थीतपणे सगळ्या आमच्या हिंदूंनी ह्या कार्यक्रमाक आपली उपस्थिती लावन ह्या कार्यक्रमाक शोभा हाडची अशीच म्हाजी विनंती तुमकां सगळ्यांक आसा. आनी कितें जाय तुमकां डिटेल जाय? डिटेल ते आमच्या सिनियरांनी उलयला न्ही. साळगांवान कितें आसतलो कार्यक्रम आनी साळगांवान आमची त्या दिसा ज्या पालखी पावता पळय ते दिसा थंयसर जात्रा आसा, आमची वार्षिक वेताळ देवाची जात्रा. ते आसल्या कारणान थंय खुबशे कार्यक्रम आसतले. आमी जात्रा ही लेट जाता पूण तेच्या पयलीं आमचो हो रथ येवन थंय आमी थारयला पळय तें एक बारीकशें दिंडी आनी दुसरें भजन आसतलें थंयसर. परत थंय पुजा अर्चना सगळ्यां त्या देवस्थानचे तर्फे जावन मागीर ती फुडें साईबाबा देवळांत थंय हें करपाक रातची दवरपा खातीर रावपा खातीर आमी फुडें घेवन ताका वयतले.